अध्याय 4 देव मोइजेक अजापां करूंक पदवी दिता. तेन्ना मोइजेन जाप दिली, ती म्हाका पातयेवची नात आनी म्हाका आयकूंची नात. बगार ती म्हणटली, सर्वेस्पर तुका दिश्टीक पडोंक ना. सर्वेस्परान ताका विचारलें, तुज्या हातांत कितें आसा? ताणें जाप दिली, एक बेतकाटी. सर्वेस्परान ताका म्हळें, ती धरणीर उडय. ताणें ती धरणीर उडयली आनी बेतकाटी आसली सोरोप जाली आनी मोइजे थंयसर धांवलो. सर्वेस्परान ताका म्हळें, तुजो हात मुखार हाड आनी त्या सोरपाक ताचे शिमटेन धर. ताणें आपलो हात मुखार हाडून ताका धरलो आनी तो परतून बेतकाटी जालो. सर्वेस्परान ताका म्हळें, हें तूं कर. आनी ह्या वरवीं सर्वेस्पर देव अब्राहमाचो, देव इसाकाचो आनी देव जाकोबाचो तुका दिश्टीक पडला म्हणून ती पातयेतली. सर्वेस्परान परतून मोइजे लागीं उलोवन म्हळें, तुजो हात तुज्या दगल्या भितर घाल. मोइजेन तो आपल्या दगल्या भितर घालो आनी भायर हाडटना ताका कोड लागून तो हिमा परीं धवो दिसतालो. सर्वेस्परान ताका म्हळें, तुजो हात परतून दगल्या भितर घाल. ताणें तो आपल्या दगल्या भितर घालो आनी तो भायर हाडटना तो ताचे उरलेले कुडी परीं बरो जाल्लो. सर्वेस्परान ताका म्हळें, ती तुका पातयेनातल्यार वा पयले कुणेक ताणीं लक्ष दिनातल्यार दुसरी कुणां ती पातयेतली. ह्यो दोनूय कुणां ताणीं पातयेनातल्यार वा तुका ताणीं आयकनातल्यार नील न्हंयतलें इल्लें उदक काड आनी तें सुके धरणीर वत. आनी नील न्हंयतलें तुवें काडलेलें उदक सुके धरणीर रगत जातलें. मोइजेन सर्वेस्पराक म्हळें, सगळे म्हजे जिणेंत हांव एक उत्तम उलोवपी न्हय. जावं हाच्या आदीं जावं तुवें तुज्या सेवका कडेन उलोवंक सुरू केल्ल्या उपरांत म्हजें उलोवणें सवकास सुडाळ उलोवंकूच म्हज्यान जायना. तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हळें, मनशाक उलोवणें दिता तो कोण? ताका मोनो वा बेरो दिश्ट आसलोलो वा कुर्डो करता तो कोण? न्हंयगी तो हांव सर्वेस्पर. आतां वच आनी तुका उलोवंक हांव आदार दितां आनी तुवें कितें उलोवंक जाय म्हूण हांवूच तुका सांगतां. पूण मोइजेन ताका म्हळें, सर्वेस्परा, दया करून दुसऱ्या कोणाकी धाड. हें आयकून सर्वेस्पराक राग आयलो आनी ताणें म्हळें, तुजो भाव लेवीत आरोन नांवे, तो बरो उलोवपी म्हूण हांव जाणां. तुका मेळचे खातीर तो येदोळूच वाटेर आसा आनी तुका पळोवन ताका संतोश जातलो. तूं ताचे कडेन उलय आनी कसलो संदेश ताणें दिवंक जाय म्हूण तूंच ताका सांग. हांव तुमकां दोगांयकी उलोवंक आदार दितलों आनी तुमी कितें करूंक जाय म्हूण शिकयतलों. तुज्या नांवान तो लोकां कडेन उलयतलो. तो तुजें तोंड जातलो आनी तूं ताका देवा परीं जातलोय. ही बेतकाटी तुज्या हातांत घे, तिचे वरवीं तूं अजापां करतलोय. मोइजे मिदियानांतावन इजिप्ताक फाटीं येता. उपरांत मोइजे आपल्या मांवा सरशीं आयलो आनी ताणें ताका म्हळें, दया करून म्हाका इजिप्तांत म्हज्या लोकां सरशीं फाटीं वचूंक सोड. तीं आनीकय जिवंत आसात गी म्हूण हांवें पळोवंक जाय. जेत्रोन ताका जाप दिली, समाधानान वच. मिदियानांत सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, उठ आनी इजिप्ताक वच. तुजो जीव काडूंक सोदताले ते सक्कड मेल्यात. देखून मोइजेन आपले बायलेक आनी आपल्या पुतांक घेवन एका गाडवाचेर बसयलीं आनी तो इजिप्ताचे वाटेक लागलो. ताणें देवाची बेतकाटी आपल्या हातांत धरली. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, तूं फाटीं वचून इजिप्तांत पावतस हांवें तुका दिल्ले पदवेन फाराव्या हुजीर अजापां करून दाखय. पूण हांव फाराव्याचें काळीज धारूण करतलों आनी तो लोकांक वसूंक सोडचो ना. तवळ फाराव्याक सांग, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, इस्रायेल म्हजो मालगडो पूत. हांव तुका फर्मायतां, म्हजी स्तुती करच्याक म्हज्या पुताक वचूंक सोड.
तुवें ताका वचूंक सोडिनातल्यार हांव तुज्या मालगड्या पुताक जीवशी मारतलों. इजिप्ताचे वाटेर मोइजे एका तंबांत आसतना सर्वेस्परान ताची भेट केली आनी ताणें तसो जीव काडूंक चिंतलें. तवळ झिप्पोरान एका धारीच्या फातरान आपल्या पुताची सुन्नत केली आनी ताची कातरलेली कात आपल्या हातांत घेवन तिणें मोइजेचे पांय आपडले आनी म्हळें, तूं म्हाका एक रक्ताचो होरेत. देखून सर्वेस्परान मोइजेचो जीव वाटयलो. सुन्नते विशीं उलोवन तिणें ताका रक्तचो होरेत म्हूण सांगलें. सर्वेस्परान आरोनाक म्हळें, मोइजेक मेळूंक आरण्याक वच. तो गेलो. देवाच्या दोंगरा लागीं मोइजे ताका मेळ्ळो आनी ताणें ताका उमो दिलो. देवान आपणाक आज्ञा दिवन धाडलेले विशीं मोइजेन आरोनाक सांगलें. मोइजेन आनी आरोनान वचून इस्रायल लोकांच्या मालगड्यांक जमा केले. देवान मोइजेक सांगलें तें सगळें आरोनान लोकांक सांगलें आनी ताणें लोकां हुजीर अजापां करून दाखयलीं. लोक पातयेलो. सर्वेस्परान तांची भेट करून तांचे कश्ट पळयल्यात म्हूण आयकतच तांणी धरणीर सरपटून ताका नमस्कार केलो.